हालेलुया. आता बरेच आम्ही पळयतालो कोण तरी वॉइस वाडटा काय म्हणून. प्रेज गॉड. हालेलुया. आता वाडले. प्रेज गॉड. थँक्यू. आता एक काळजांच्यान नाल्या भशेन कितें हालेलुया हालेलुया लागले पूण देवा म्हाका तेन्ना काळजांच्यान जावपाक जाय. सो काळजांच्यान तो आवाज भायर सरपाक जाय भावार्थाचो. प्रेज गॉड. ओके. लास्ट टाइम आमी शिकल्या कशें आमी ते भावार्थाचें उतर जावन आसा एक बी आनी एक बीक कितें करपाचें आहा पळय येस नो. देवान कितें दिला? पीक दिला न्हू. हॅलो. देवान पीक दिला आमकां. पीक दिल्या. आमकां कितें जाय देवा कडल्यान? पीक मागता की ना? देवा कडल्यान आमी कितें पीक मागता की बियो मागता? पण बी दिल्या म्हणून आमी निराश जाल्या. कित्याक म्हाका जाय आसलें पीक आनी दिल्यार पीक. आमकां हें बरें दिसता? कितेंय कर देवाक पयलें म्हणटा बीच्यान चालू करता. देवाचो सिस्टमूच तसो. कितेंय तें आहा पळय बियाच्यान चालू जाता. म्हणून देवाचो राजवट म्हणजे असो कसो जसो शेतकार जे बी उगता आनी मागीर तो सुशेगाद रावता म्हणटा. कित्याक ताजे उपरांत ताजें कांय काम ना. कित्याक बी दिसती पडटा भितर फळां दिसती पडना, भितर पानां दिसती पडना, भितर कितें तुका पळोवंक सोदता पळय तें सगळें दिसती पडना. दिसती पडटा सगळें ताजेर बियाचेर कवर आसा आनी ताजे भितर आहा कांय दिसती पडना. एडीसीबी. पूण जेन्ना आमी तें रोयता ओके एडीसीबी रोयता आनी तें बी जेन्ना झाड जाता आनी फळां दिता एकूच बी दिता वो आतां जायतीं फळां जाता. एकूच फळ दिता वो जायतीं फळां जाता. प्रेज गॉड. इतलेंच देव मागता आमचे कडेन. देवाचो राजदूत म्हणजे हें. सो आमी कशें बी रोवप शिकले की ना? बी रोवप म्हणल्यार कशें? काडले बी म्हटल्यार टेबलार दवरले, काडले बी आनी मेजा आनी खंय दवरले, साकान उरली. बायबलान बी आहा ते बायबलान उरली. सो जेन्ना पासून हें ते मातयेन वचना पीक येतले. सो पीक हाडपाक एक शेतकाराक खबर आहा मातयेन वचपाची गरज. सो देवान माती दिल्या, ग्रावंड दिला, भुमी दिल्या ती कित्याक? कित्याक आमी बी ओपून पीक काडटले आमच्या पोटा खातीर. होय की ना? तशेंच आमचेय काळीज आहा पळय कितें तें तेका भुमी म्हणटा. आयकलां काल न्हू? हॅलो. आमचें काळीज म्हणजे कितें? एक जमीन. एक जमीन जेचेर माती आसा आनी ते मातयेन बी पडपाक जाय. कळ्ळें? आतां थोड्या दिसांनी बी पळयतले पावस येवचे पयलीं कशें शेतकार नांगूर चालू करता, कशें ते जमीन लूज करून स्टार्ट जाता. होय की ना? आनी सगळें जातकूच मागीर पावसाचे पयलीं कशें बियो तो वोंपता. पळयता की ना आमी दर एक वर्सा पावस जावचे पयलीं. आनी जे बी रोयला त्या प्रमाणे ताका पीक मेळना. पूण हे फावटी बी तुवें घातला आसली एक साक पण पीक मेळटा तुका समज 100 साक. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो बियोची कॅरेक्टर, बियोची क्वॉलिटी ह्या भाशेन आसा. ओके. जे प्रमाणे घातला तितलेच प्रमाणे मेळना पूण वाडून चडून मेळटा, मल्टिप्लाय जावन मेळटा. तशेंच देवाची उतरां जेन्ना आमी बियो म्हणटा ओके ही देवाची उतरां म्हणजे कितें? आतां भावार्थाची उतरां. आतां एक आमी शिकल्या रिटन वर्ड ऑफ गॉड ओके तेका आमी म्हणटा लोगोस ओके. आनी रेमा तेका रेव्हेलेशन नॉलेज म्हणटा आमी. हे भावार्थाची बी ही बी आतां ही रेडी आहा. हे बियेन तुजें कितें काम आहा पळय जाय पळय तुका कामां तितून जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमकां कामां जाय म्हण बी रोवपाक आमकां फाटीं फुडें जाता. कामां जाली जाय पण बी रोवपाक आमी फाटीं फुडें जाता. आनी जायते फावटी आमचें कितें आहा
बी पासून रोईंग सांगले आनी बी रोयता आनी रोखडेच असो तेका आनी एकदा उठयता आनी एकदा उठून काडटा. प्रेज गॉड. हांगासून आमचे चडशे फेलियर हांगा कितें जाता, बी रोयता आनी बी काडटा, बी रोयता बी काडटा. म्हणजे कितें, म्हणजे कितें, एक डाऊट जाले, डाऊट ओके, अनबिलीफ म्हणजे डाऊट जाले, नो मच ट्रस्ट होम. प्रेज गॉड. ओके, थँक यू जीसस, थँक यू जीसस. आता पळय उतरां उलयता ओके, आनी म्हाका जर भाशेसूच ना हांव कितें उलयतलो, नेगेटीव उलयतलो की ना, ते बी रोयला पळय तेजे आड उलयतलो की ना, तेंकां बरें देवाच्या उतरा प्रमाणे तेंकां मेवलें म्हाका मेवना, तेंचे मॅनिफेस्टेशन तेंची बरेपण येयलें, तेंकां कितें पळय टेस्टमनी आयकना फुडें तेजें बरें जालें, म्हाजें कित्याक जावंक ना. प्रेज गॉड. सो हांगासून आमकां शिकयता माती पळय 4 क्वॉलिटीची आसता. माती कितले क्वॉलिटीची आसता, 4 क्वॉलिटीच्यो माती आसता. ओके, आमी जे उलयल्या पळय भावार्डाचे ते 4 क्वॉलिटीची माती. 4 क्वॉलिटीची माती कितें, जेन्ना बी उगताय 30%, 60%, 100% पीक मेळोवपाक तुका पॉसिबल आसा. प्रेज गॉड. ती बरी माती, फर्टायल माती, जे तुज्यो बियो 100% तुका पीक हाडटले, म्हणजे जावं तेय पासून कसो बिलीव करता ते प्रमाणे. सो हांगासून बिलीव आमी करता म्हणटात, पूण खरें पळयता जाल्यार आमी बिलीव करिना. म्हणजे कितें, बिलीव म्हणजे कितें, ही बी मातयेन वचोन रिगोवंक जाय आनी उरोवंक जाय. ती माती बियेन उरोवंक जाय. आमची उतरां कितें, जी उलयल्या पळय भावार्डाची उतरां ती उरपाक जाय. ती उरल्यारूच आमकां पीक हाडटली. आमी ताका प्रोसेस जावंकूच दिना. आमकां देवा कडल्यान इमिडिएटली आमचो कितें तो, जर आमचे हार्ट रेडी ना, जर आमचो हार्ट प्रिपेर्ड ना, जर ती माती सारकी ना जाल्यार तूं बियो घालताय पण त्या प्रमाणे तुका पीक मेळना आनी हें आमचें प्रॉब्लेम जाला. प्रेज गॉड. तेकाच लागून आमकां सदांच आतां देवाचें उतर शिकल्या म्हणजे जाणवाय आहा जाल्यार हांव चॅक करतलो 4 मातयेंतली खंयचे माती हांव स्टँड करता, खंय हांव स्टँड करता, खंय म्हाजें चुकलां तें कळोन येता. पयली माती कसली, खंयचे पयले मातयेचें उलयता. हॅलो, कोण गो, वाटे वयर बांद पयले बांद, शेताची बांदा पयले बांद, मेर मेर म्हणटा न्हू तेका मेर म्हणटा. ते मेरीचे जेन्ना बियो पडटा तेजे पीक जाता, कित्याक जायना, हा कितें म्हणटा, मेरे वयल्यान चलता म्हणून पीक जायना. सुकणी, सुकणी सिंबॉल कितें जाता, सुकणी म्हणजे चोर देवसार. सो सुकणी घेवन मनशाचे बी जे पीक हाडूंक जाय ते बी चोरून वता. प्रेज गॉड. कितें जाता, चोरून व्हरता. प्रेज गॉड. सो हांगासर कसो चोरूंक पावता देवसार म्हणटले तुमी. हांवें देवाचें उतर उलयलां, हांव देवाचें उतर आयकलां, देवाच्या उतरांत जर पीक जर शुअर आसा जाल्यार देवसाराक चोरून कशें मेळटा काय म्हणटलो न्हू. हाव कॅन ही ड्रॉप. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो जे बाना वयले ओके, बाना वयर जे बियोस जेन्ना बियो उडयता पळय, स्कॅटर्ड करता पळय, देर इज अ पॉसिबिलिटी वेर बाना वयर बियो पडलेल्यो. सो ते बियो जर आसा सुकण्यान बरें पडटा.
रोखडेच त्या बांदा वयल्यो सगल्यो बियो इन नो टायम काबार सगळे सोंपयता. Pathway. Praise God. Thank you, Jesus. When you see a seed scattered on the pathway, okay, that bird definitely does not leave anything. First of all, the land is hard. Okay, Masha. And the biyo disti bata sarki. And the biyo birds sugri येऊन तुका चोरून वता. म्हणजे कितें? म्हणजे कितें? Takes your yeah. How? By no lack of understanding. Praise God. Thank you, Jesus. So तू बसलाय ना, ओके, आणि देवाचे उतर आयकता, ओके, हे उतर तुमचे बियो आणि ते तुका सोजूंक ना. कितें जालें तर तुका दिसता कितें सोजूंक ना, उगडास उरोंक ना. आमी कोणाक हे करता ब्लेम, कोण जबाबदार तो हांवूच न्हय, आनी सांगीत भोंवता मागीर कितें नो माय मेमरी इज वीक नो, आय कॅनॉट रिमेंबर. पूण सासूमायन आनी संसूबायन कितें जालें सगळें उगडास आसता. प्रेज गॉड. कोणें तुका कितें वायट उलयलां पळय तें सगळें उगडास उरता. तुजी खरेंच जर मेमरी जर वीक आसली जाल्यार इवन तुका कोणें वायट म्हटलां पळय तें वाचून विसरतलो आसलो न्हय, पूण जे कोणें तुका वायट केला ते लायफ टायम विसरना. दॅट मिन्स नो प्रॉब्लम विथ द मेमरीचे प्रॉब्लमूच ना. पण कोणें तुका दुखयला आवय ते रात दीस उगडास येता आनी उरताय. येस और नो? प्रेज गॉड. सो आमकां जे कोणें वायट केलां तें उगडास उरता, पण जें कितें देवान केलां उतर सांगता तें उगडास उरना. प्रेज गॉड. देवाची उतरां उगडास उरना. कित्याक उरना? वेर इज द प्रॉब्लम? Lack of understanding. Lack of understanding. Praise God. Not lack of understanding here. Just because I don't consider, I don't give any importance. जे तू importance दिताय, जे कितें गरजेचें आहा तें तू रोखडे तेका परते आनी परते आनी परते तू रिमाइंड करता. तेणें म्हाका अशें केलां, तशें केलां, तें तुका येता. तूं भितर जस्टिफिकेशन मागताय. इनजस्टीस जालें कशें? आमकां सगळें इनजस्टीस जाल्लें नाका, हय की ना? वायट जाल्लें आमकां जाय कोणाक नाका. हाऊ कॅन यू डू लायक दॅट? कशें करतलो? आय विल सी टू दॅट नेक्स्ट टायम इट डज नॉट डू लायक दॅट. नेक्स्ट टायम हांव करचो ना तशें. आमकां तें वायट जाल्लें नाका आनी स्पेशली इनजस्टीस जाल्लें नाका, म्हणून ते आमी परते आनी परते उगडास करता. खंयचें जें कितें वायट आहा पळय. आनी देवाचें उतर कितें म्हणटा? वायट आहा तुका उगडास करपाची गरज ना, लेट इट गो. पूण कितें उगडास करपाक जाय? ताजेकीर ओदीक इम्पॉर्टंट, ओदीक गरज म्हटल्यार आमकां देवाची उतरां. आनी जेन्ना पासून तूं कन्सिडर करिनाय, तेन्ना पासून तूं तेका इम्पॉर्टन्स दिनाय, तें कित्याक उगडास उरतलें? तें कशें उगडास उरतलें तुका? हेजें मिनींग कितें? देवसार सक्सेस जालो तुज्या कडल्यान चोरून व्हरपाक. प्रेज गॉड. सो पयली माती, पयली जमनीचेर बी पडली जाल्यार की आतां देवसार चोरून व्हरप जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया. Let's read the Bible then. सगळ्यांक हांव कितें उलयता म्हणलें. Let's see what Mark chapter 4. Read from 12. Thank you, Jesus.
Then Jesus spoke to them in parables. Praise God. Once there was a man who planted a vineyard, put a fence around it, dug a hole for the winepress, and built a watchtower. Then he let out the vineyard to tenants and left home on a journey. When the time came to gather the grapes, he sent a slave to the tenants to receive from them his share of the harvest. The tenants seized the slave, beat him, and sent him back without a thing. Then the owner sent another slave. The tenants beat him over the head and treated him shamefully. The owner sent another slave and they killed him. And they treated many others the same way, beating some and killing others. Mark 13. Mark 4. Mark 4. Matthew 13 or Mark 4. Mark 4. Mark 4. Read on. Let's kindly go and check what she is reading. Wait. Take. Sit at the back. And be ready with the Hindi also. Then seeing they receive and not receive, and hearing they may hear and not understand, least at any Read time. 13 onwards. And he said unto them, Know you not this parable, and how then will you know all parables? Praise God. See here, first thing is Jesus, जेजून केन्नाय कितेंय शिकयलंय आनी जें कितें शिकयलां पळय सगळें ओपारांनी शिकयलें. ओके, प्लेन आनी कांय दिवंक ना, शिकोवंक ना. जें कितें शिकयलां पळय सगळें नॅचरल एग्जाम्पल दिवन ओपारांनी शिकयलें. सो हांगासर जायते लोक येयलो, आयकलो आनी गेलो. कितें सजमून कितें आमकां जें कितें सांगलां आमकां सजमणी येयल्या म्हणून. पूण पळयता जाल्यार आमकां ती सजमणी येवंक ना. केन्ना कळटा? जेन्ना ताजेच सीस ताजे कडेन येता आनी विचारता, जेजू आमच्या धोनी तुवें जें शिकयलें पळय उपरांत आमच्या काना वयर गेल्या, तकली वयर गेल्या. म्हणजे तूं म्हणून कितें सोदताय? आमकां मातशें सोंपें करून शिकयताय. आनी तेन्ना जेजू म्हणटा, हे देवाचो राजवट म्हणटा तुमच्या सारक्या लोकांकूच उक्ते जातलें. आतां कितले आहा आमी? जायते जाण आमी म्हणटा क्रिस्तांव आमी. पूण क्रिस्तांव आहा जाल्यार तेका हें बूट उक्तें जावंक जाय आसलें, वय की ना? पूण उक्तें कित्याक जायना? कित्याक दुसऱ्या भाशेन आमी आयकता आनी सजमता की सजमलें म्हणून आमी चल्ली. प्रेज गॉड. आनी हे ओपार म्हणटा आतां सजमना समज मेन ओपार म्हणजे हांगा कितें सांगता 13 कितें म्हणून सोदता, हे जर ओपार तूं सजमनाय, सोयींग एंड रिपींग, ओपपाचें आनी लुवपाचें, हे जर ओपार सजमनाय म्हणजे आख्खें बायबलूच तूं सजमता नाय. हे ओपार म्हणजे सारकें गरजेचें आनी सजमणी घेवपाचें. आनी हो ओपार सजमलो म्हणजे बायबल सजमपाक सोंपें जाता. प्रेज गॉड. आतां जेजू, लेट्स गो मातशें म्हाका फाटीच्यान जाय. लेट्स गो रीड 1 Mark 4:1. Mark 4:1. Yeah, read. Romans is here. The beginning of the gospel of Jesus Christ, the Son of God, as it is written in the prophets. Go Mark 4:1. Say And Mark he 4:1. began again to preach And he began. So Jesus began
मागीर again to teach by the seaside. And there was gathered unto him a great multitude, so that he entered into a ship and sat in the sea, and the whole multitude was by the sea on the land. प्रेज गॉड. हिंदी कोण वाचता हिंदी कोंकणी हिंदी कोंकणी प्रेज गॉड. वह फिर झील के किनारे उपदेश देने लगा और ऐसी बड़ी भीड़ उसके पास इकट्ठी हो गई कि वह झील में एक नाव पर चढ़कर बैठ गया और सारी भीड़ भूमि पर झील के किनारे खड़ी रही और वह उन्हें दृष्टांतों में बहुत सी बातें सिखाने लगा और अपने उपदेश में उसने कहा, सुनो, एक बोने वाला बीज बोने निकला. प्रेज गॉड. हांगासर ओके दर्या कुशीक ओके बोटीन बसून जेजू शिकोवंक लागलो म्हणटा. आनी जेन्ना तो शिकयतालो थोडीच न्हू जायतो लोक आसलो. मल्टिट्यूड म्हणजे जायतो लोक. हिंदीन कितें म्हणटा वो मल्टीट्यूड बहुत सारे भीड़ मीन्स जायतो लोक बिग क्राउड ओके. सो हांगासर जायतो क्राउड उबो आहा रावला आयकता आनी तिका शिकयता. कशें शिकयता? अपारांनी थ्रू पॅरेबल ओके. आनी जे कितें जेजू शिकयता सगळें आयकता आनी तो चालू जाता शिकोवपाक. कितें एकलो ओंकपी म्हणटा ओपाराची तुमकां म्हणजे एक सोवर्स एंड सी कितें म्हणटा तिका कितें म्हणटा तें लास्ट थर्ड लास्ट वन. सुनो, एक बोने वाला एक बोने वाला बीज बोने निकला. बीज बोने निकला म्हणजे कितें सांगूंक सोदता हांगासर? शेतकाराची स्टोरी सांगूंक सोदता. कोण बी घेवन वयता, कोण वखता शेतान ओके. आनी थोडे जाण आपल्या घरांनी वखतात. आपले पोरसूं ते आमचे धाकटे कितें गार्डन वो घरान कोणाक जायते आवडे आसा की ताका गार्डन करपाचें वो आनी झाडां लावपाचीं फुलांची फळांची. आतां सगळ्यांचे तो एक म्हणटा कितें एक बोने वाला बीज बोने निकला म्हणजे कितें एक शेतकारा भाशेन म्हणटा बी घेतलो आनी ओपूंक गेलो म्हणटा. सो हेजी आमकां स्टोरी सांगूंक सोदता. कित्याक सांगूंक सोदता? ते क्रावडाक जो जमा जाल्लो ते लोकांक तो हें शिकयता आनी तांकां तो सांगता हें सारकें गरजेचें. आनी हें जर तूं समजलोय बाकीचे सगळे ओपार जें कितें शिकयलां जें कितें आमकां शिकवण दिलां तें समजोवपाक बरें पडटलें. तें सोंपें तूं समजलें. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. ओके. आतां ताणें शिकयलें जालें ओके आनी गेलो चवथें वाच. Read 4. As he scattered the seed in the field, some of it fell along the path, and the birds came and ate it up. प्रेज गॉड. पयले मातयेचे हांगासर दाखोवन दिता ओके. आनी काय कळटलें तुका पयली मातये शिकोवंक जाय. तेणें जेजून कितें केलां आतां सुकण्याचें आनी ओंप्याचें स्टोरी काणी सांगता. आनी ह्या ओपारा वरवीं आमकां कितें तरी सिक्रेट लिपलोलें गूट शिकोवंक सोदता. कित्याक आमकां खबर आसपाक जाय, ती जाणवय आसपाक जाय कशें आमकां देवसा
काडूंक शकता. आमकां दिसता कितें आमी आयकल्या म्हणजे जालें काम म्हाजें, हां बरें आतां देवाचें सगळें म्हाका आतां जातलें. पूण खंयच्या जाग्यार बी कितें पडलां ताचेर डिपेंड आसा. खंयच्या जमनीचेर म्हाजें बी पडलां, म्हाजें काळीज रेडी आहा काय ना, म्हाजें काळीज फर्टायल सॉयल आहा काय ना. हांगा काळजाचें काय उलयना, हांगा उतराचें काय उलयना, हांगा उलयता ते बियोचें उलयता. हाव टू रिलेट. तुका आमकां जर एक बूट आतां आमी जाणा म्हणून आमकां रिलेट करून आमी हें बी म्हणचे उतर आमी जाणा, पण ते लोकांक खबर आसलें. हॅलो, अशें तरेन ओपाऱ्यांनी उलयलें आनी लोकांनी कितें केलें मागीर अशें तरेन सगळें ताणी सांगलें. चारूय जमनीचेर तेणें स्टोरी सांगलें. तेजे उपरांत प्रेज गॉड. रीड 10. Start from 9. And Jesus concluded. Okay. Listen then if you have ears. Listen then you have. Ears. आता ही सगळी चारय जमनीची स्टोरी सांगल्या, ओपारांनी सांगल्या, आनी तेजे भायर आतां जेजू सांगूंक सोदता आहा तुमचे कान जाल्यार आयका. आमचे कान नासले तर आयकूंक ना, आमकां कान ना जाल्यार जेजू कितें सांगूंक सोदता, जे कोणाचे कान आसा ते आयकतले म्हणून. Even physical ears. Now they have heard, no, with the physical ears. But what they have heard, that they have received it. That is the matter, no? See, we can all hear. But the matter is, have I received it? जे कोणाचे कान हा ते ऐकतले म्हणतात. जिसका कान है वो सुनेगा. म्हणजे आता कोणा कडेन उलयतालो, जे कितें लोक जमा जाल्लो तेजे कडेन कान नासले. पण जेजू सांगूंक सोदता कितें? To understood. हां, To understood. yeah, you have they received, have they perceived it? It is given something, but have you taken it? Praise God. But next we'll see. Read 10 now. When Jesus was alone, some of those who had heard him came to him with the 12 disciples. Praise God. See what happened? Everything is dispersed. सगळे उठले आणि गेले. जाले काम सगळे शिकवण झाली, सगळे गेले आणि आता ताजे शिस्त तेजे लागींचे थोडे जाण येयले त्याचे कडेन प्रायवेटली येयले आणि कितें म्हणूंक लागले? कितें म्हणूंक लागले? And asked him to explain the parables. So कितें समजता? The one who came in a crowd, he left just like that. Are you among that crowd? Or are you among that disciple? So there are two kind of people. दोन तरेचे लोक आसा. एक तो आयकता आनी चल्लो. कितें समजून? वाव, कितें टिची कितें शी, खंयची सुकणी कितें जेजून हाडून दाखयली. खंयचे हें प्युअर कितें शिकयलें जेजून हां. ब्युटिफूल प्रिचींग. पूण जेजू कितें म्हणटा? जे कोणाचे कान आहा आयका. म्हणजे जेजू खबर आहा जे कितें तेणें प्रीच केला आनी लोक सजमला म्हणून गेलो म्हणून जेजूक आदी कडेन खबर आहा तुमचे कडेन कान आसून तुमचे कडेन कान ना. आनी जे कोणाचे कान आहा म्हणजे सजमलो तो. He has understood the parable, the real concept of that parable. खोरी घडली खोरी सोत कितें सांगूंक सोदतालो जेजू पळय ओपाराचें उदाहरण घेवन ओपाराचें एग्जाम्पल घेवन कितें तो आमकां सांगूंक सोदता. म्हाका ती सोजमणी जाली जाल्यार म्हणया आतां ही इज नॉट ऑफ द क्राउड. कित्याक मॅक्झिमम लोक आयकलो आनी आसा तसो गेलो आनी थोडो लोक सीस आनी मातशे लागींचे लोक कोण तरी येयले आनी
जेजू प्रायवेटली विचारूंक लागले जे कितें तुवें सांगलां जेजू आनी तेजे लागींचे लोक रावपी तांकां सजमोंक ना ओके जाल्यार तो क्रावड येयल्लो ते क्रावडाक सजमतले तेजे लागीं ताजे सीस आहा पळय तांकांच म्हणटा तेच म्हणटा आमकां सजमोंक ना मातशें आमकां एक मातशें डिटेल कितें सांगूंक सोदता आमकां सांगताय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सो देवाचो राजवट आहा पळय सगळ्यांकूच मेवचो ना जो कोण सोदता जो कोण देवाचो राजवट आवडटा सोदूंक जे कोणाक इंट्रस्ट घेता जे कोणाक खरें जाय म्हणून आमकां म्हणटा सीक द किंगडम ऑफ फर्स्ट आमी आयकोला उरतो पूण सजमलें कितें आय हॅव अंडरस्टूड इट बट इफ यू सी यू हॅव नॉट अंडरस्टूड इट द स्टोरी ऑफ बर्ड एंड द सीड यू हॅव नॉट अंडरस्टूड सुकण्याचे आनी बियेचे तुका कितें म्हणून दिसलें तुका आयकोंक बरें दिसलें पण ताजें सोद कितें आहा सिसाक कळोंक ना आनी कळोंक ना म्हणून ताका लॉस जावंक ना हो आनी कितें भिवंक ना पण तांकां आवडलो आसलो कितें शिकयलें ह्या ओपारांनी काय ते खंय गेले जेजू कडेन पयस गेले वो जेजू कडेन येयले प्रेज गॉड आमकां सत कोण शिकयतलो जेजू शिवाय आनी कोण शिकोवंक शकता प्रेज गॉड कित्याक तोच उतर आनी तेच उतरा वरवीं आमची जाणवण वाडटा गिन्यानान आमची जाणवण वाडटा उतरा वरवीं आमची गिन्यान वाडटा आनी जाणवण वाडटा हालेलुया सगळ्यांक सजमता आयज जर हें सजमता न्हू जाल्यार आमकांच कळना जाल्यार हांव म्हाजें बी जे वोगता हांव खंयचे जमनीर पडल्या काय पयले दुसरे तिसरे वो चवथे जो बी जो चवथे जाग्यार पडला डेफिनेटली डिसअपॉयंट जावपाची गरजूच ना 100% पी कितें प्रेज गॉड कित्याक म्हणटा भावार्थ म्हणटा पळय आमकां दिसता एक गॅस भावार्थ मिन्स फेथ मातशें तें शुअर आनी शुअर तेजे पॉसिबिलिटी म्हणटा पण फेथ इज नॉट लायक दॅट फेथ इज समथींग व्हेरी शुअर एंड 100% एंड इट इज अ डेफिनेट थिंग फेथ म्हणजे कितें भावार्थ म्हणजे कितें सारकें पक्को सारकें शुअर इट इज म्हणटा पळय शुअर एश्युरन्स म्हणजे तुवें जे भावार्थ उलयला म्हणजे काम जावंकूच जाय कशेंच तुजें काम ब्लॉक उरचें ना आडाव कोणाकूच दम ना त्या उतराक आडावपाक जावं ते देवसाराक जावं ते आनी कोणाक इतले पावरफूल भावार्थाची उतरां आसा प्रेज गॉड हालेलुया थँक यू जीसस ओके सो हांगासर क्रावड येयलो आयकलो आनी गेलो पूण जी मनशां येयल्या ताजे लागीं ती थोडीच मनशां आहा थोडीच मनशां लागीं येयल्या आनी जाता सुद्दां हे ओपाराचें आमकां मातशें सजमताय काय आमकां सजमता सो तेन्ना आमी देवाचें उतर आयकोंक बसतात आयकोंक येतात पयलें म्हटल्यार एम आय अंडरस्टँडींग इट कितें सांगूंक सोदता काय हे वॉट जीजस इज ट्रायंग टू टेल मी कितें शिकवण दिवंक सोदता काय म्हाका एम आय गोईंग एम्प्टी जस्ट लायक दॅट हो हांव हे सजमणी घेवन घरा वयता कित्याक हे सजमणी घेवन घरा वयता म्हटल्यार तुजी बी पयले जमलेर न्हय चवथे जमलेर प्रेज गॉड बट आतां क्रावड आहलो पळय गेले थिंकींग दे हॅव अंडरस्टूड सजमून तांकां कितें आमकां सजमलें म्हणून आनी मागीर वचून ते कसले उलयले आसतले जाणा कितें उलयलें तेणें तरी सुकण्याचे आनी बियेचे कितें सांगूंक सोदताले वय बरें उलयलें म्हणून पूण कितें म्हाका कितें फायदो जालो आमी चिंतता सदांच न्हू वॉट इज माय प्रॉफीट ना जाल्यार वी आर ऑलवेज व्हेरी मच चॅम्पियन इन नोईंग वॉट इज प्रॉफीट एंड लॉस आनी देवाकूय जाय आमी प्रॉफिटान भरलेली प्रेज गॉड सो जी बी आमी तोंडांतल्यान उलयता जी उतरां आमी तोंडांतल्यान उलयता ती बी आनी हे बियेक पदवी आसा पीक हाडपाक
पण जर पयले जमनीरूच वाडला आनी थंय सुकणेन घेवन गेल्या जाल्यार कितें उरलें? मल्टिप्लाय जातले, प्लस जातले, कांय जावचें ना. बिकॉज देर इज नो सीड. आमच्याय लायफान आमी देवाच्या उतराक उलयना. जेन्ना गरज पडटा तेन्ना उलयता आनी रोखडें शिफ्ट जाता म्हाजी सिम्पटम उलोवपाक, सिच्युएशन उलोवपाक, प्रॉब्लमा उलोवपाक. हॅलो, कितले जाण आमी कंटिन्यू देवाचें उतर उलोवंक रावता. जसो सिच्युएशन पळयता ते सिच्युएशन आमकां सोद दिसता. आमची भावार्थाची तुका उतर उलोवंक जाय तें अनसर्टन जाता, शुअर ना पळय दिसता. गॅस वच म्हणून सोदता बेश्टेच फुल्लू लकीली असलें. फेथ म्हणजे लक न्हय. पयलें हें आमच्या मायंडांतल्यान काडपाक जाय. फेथ म्हटल्यार लक न्हय. भावार्थ म्हणजे पळया म्हाज्या नशिबान आहा कांय ना. फेथ म्हणजे नशीब न्हय. आमकां नशिबान रावपाची गरज ना. आमकां देवान अशी पदवी दिला की नशीब तयार करपाक दिला. आमचे नशीब आमच्या जिबेचेर रावला. देवाच्या उतरा प्रमाणे जर नशीब आमकां जाय, देवा भाशेन नशीब, देवान सांगलेलें नशीब, देवान आमकां येवजण केल्लें नशीब जाय, देवान दिल्लें नशीब जाय जाल्यार तेजे उतरानूच गावतलें. तेजे बिये ओंपल्यारूच आमकां पीक गावतलें. असलो रिजल्ट मेळटलो. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीजस. सो हांगासर पयले जेजू एक क्लॅरिटी करूंक सोदता. तुमी सगळीं आयकतली पण सगळीं सजमोवची ना. आनी कोण सजमतले? आतां जे आमी उतर घेतल्या आनी मागीर पर्सनली वचून आमी घरांत बसता आनी आमी आतां कितें शिकल्या पळय. आतां आयकलें आमी घरा पावता म्हटल्यार तो देवसाक चोरून व्हरना म्हाका सांगा. हॅलो, घरा पावता म्हटल्यार जे कितें शिकला पळय सगळं कन्फ्यूज जाता. आनी आमकां कितें दिसता? जे कितें आमी आयकलां हांवें व्हेलां म्हणून म्हाज्या वांगडा, पण वांगडा कांय व्हरोंक ना. वाटेर गेटी भायरूच तें सगळें विसरलें. संवसार दिसना म्हणलें दोळ्यान. संवसार दिसना म्हणलें जे कितें शिकलेलें तें गेलें. खंय गेलें? सुकण्यान चोरून व्हेलें की ना? प्रेज गॉड. जे कितें शिकता तें हांगाच आयकून हांगाच पुरून वचपाचें की हांगा आयकलां तो तें घेवन वचपाचें. पूण आमी कितें करता? भायर वयता मातयेन तेका परतें पुरून उडयता. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी मागीर म्हणटा कितें? आनी कित्याक जायना तें? बिकॉज यू डीड नॉट कॅरी द वर्ड वॉट यू लर्न. जे कितें शिकलें आमी तें उतर घरा कडेन पावोन जेजूक प्रायवेटली बसोन आनी म्हाका हेची जाणवाय कर म्हणून हांव बसना जाल्यार म्हाका कशी जाणवाय करतली? प्रेज गॉड. आतां भुरग्यांक शिकयलें आनी भुरगे ते होमवर्कूच करिना. खंयचीं भुरगीं होमवर्क करिनासतना एग्जामीक पास जातलीं? हॅलो, विदाउट होमवर्क एनीबडी कॅन पास? आय एम ओनली आस्किंग पास, नॉट मेरिट लिस्ट, not good marks. I'm only asking just mark. खंयचीं भुरगीं होमवर्क करिनासतना पास जातलीं एग्जामीन? आमकां एग्जाम येना, आमकां टेस्ट येवचे ना. एवरी स्टेप टेस्ट आसा. एवरी स्टेप टेस्ट जाता आनी त्या टेस्टाक आमी पास केन्ना जातलीं? जर आमी होमवर्क करिना जाल्यार जातलीं? जस्ट बिकॉज वी केम इन हर्ड आमी आतां टेस्टाक पास जातलीं? ना. जे कितें शिकल्या ते होमवर्क करून केल्यारूच ते शुअरली मेरिट लिस्टात नाका आसुनी पण पास तर जातली की ना? हॅलो, टॉप लेवल नाका तरी आसूं पण ती पास जातली म्हणून गॅरंटी आहा की ताणें वचून होमवर्क केला म्हणून. वॉट इज द पर्पज ऑफ एक्टिंग? टू रिमेन that child remain to see that the child remains in that lessons, in that whatever teacher has given. Child will remain only when she does at home. जे कितें भुरग्यांक घरा वचोन शिकता तेन्ना तें कितें शिकयलां पळय तेजे कडेन उरतलें नाल्यार तें उरचें ना. टिचरीन कितें शिकयलां तें गेलें.
आता दुसरे कितें शिकयता पळय टिचर तुवें मन गेले आदी कितें शिकयलें तें गेलें येस नो उरताले हांव जर होमवर्क करून जाल्यार उरता म्हाका कितें शिकयलें तें कॅन यू रिमेंबर होमवर्क नो नो अनलेस एंड अंटील आय डू होमवर्क सो दिस डिसायपल एसीस जेजू कडेन येयला आतां कितें म्हणटाले होमवर्क जायते फावटी म्हाका हिस्ट्री टिचर शिकयताना म्हाका तें कितें समजना आसलें विचारकूय बरें दिसनासलें मागीर एग्जामी कितें जाता मार्क्स लेस मेळटा जितलें कितें समजला तितले मार्क्स मेळटा प्रेज गॉड जर हांवें वचोन विचारलें आनी परतें आनी घरा वचोन होमवर्क केल्लें डेफिनेटली म्हाका सगळेच मार्क्स मेळूं येताले की ना येस और नो प्रेज गॉड सो तशेंच देवाचें उतर म्हणटा तें आयकलें तें जेजूचें उतर आयकलें पण ताका समजूंक ना म्हणून शिस्त ताजे कडेन येयला आनी जेजू कडेन मागणी घालता की आमकां तें कितें शिकयलां पळय समजूंक ना आमकां आनी एकदां मातशें एका शिकयता काय आमकां वेळ आहा अशें टायम दिवपाक जेजू प्रायवेटली टायम दिवपाक जेजूक वेळ आहा आमचे कडेन प्रेज गॉड जे कोणाक वेळ आहा तो पास जातलो आनी आतां जेजू कितें सांगता पळय तें आयकप सारकी गरजेची अनाउन्समेंट चालू आहा आतां गरजेची अनाउन्समेंट करता जेजू आतां very important announcement you will go to hear now what she's going to read. Yeah, read. You have been given the secret of You have been given given the secret secret. आम्ही सगळे क्रिस्तांव म्हणतात पण सिक्रेट आम्ही जाणा काय have been given the secrets. If you are a Christian, you are supposed to know the secrets. Otherwise, you are fooling yourself. You are not a true Christian. You may be doing all the religious duty, but you are not a Christian. Because Christians are supposed to know the secret. And if he does not know the secret of the kingdom of God, how can he be a Christian? Praise God. तो क्रिस्तांव कसो जातलो जेन्ना सर्गीचे राजवाची कूड ताका खबरूच ना आनी ताका कूड खबर ना म्हणून देवसार कितें ना कितें पिडा त्रास सगळ्यांक दुसऱ्याक हाडटा पळय तसो तो क्रिस्तांव लोकांक पळय घेवन चल्लो तेच दुयेंत जे दुसऱ्याक घेता पळय ताका येयले तेच ट्रबल जे दुसऱ्याक घेता पळय ते क्रिस्तांवाक पळय येयले कित्याक येयले बिकॉज यू डोंट नो द सिक्रेट्स बूट लिपलोले हा पळय ते उक्ते जावंक ना ताका जाणा जेजून गेला कितें तें जाणा खुर्साचेर जेजू मेला तो जाणा न्हय पण सिक्रेट म्हणल्यार खबर ना प्रेज गॉड आनी हे सिक्रेट उक्ते केन्ना जाता नॉट इन पब्लीक प्रायवेट थँक यू जीसस प्रायवेट anyone who comes private who is secret open तू शिकलो publicly पण secret privately open praise God so that means तू personal interest दाखवनाय आणि तुका secret open जातले लिपलोले गुट तुका कोणाक देले लिपलोले गुटान जाणवान भरतले praise God म्हणून आमकां जेजू अनाउन्समेंट करता की प्रायवेटली येवपाची चड गरज शिकले म्हणून जायना पूण ताचे बूट आसा जे फाटल्यान लिपलोले आतां आमी शिकता पळय हेजे कितलेच बूट लिपलोले आहा आयज आमी कितले हँडल करूंक जाता पळय तितलेच आमकां उजवाडान हाडटलो आनी जितले आमकां आनी लिपलोले आहा पळय ते सगळे उजवाडाक हाडपाक जेजू जाता पण आमी हँडल करपाक रेडी ना We are not prepared for that much to handle. Praise God. Hallelujah. आम्ही पैसे मागता देवाकडे आणि चड पैसे येना मागीर निराश जाता प्रेज गॉड सांगा म्हाका चड पैसे मनशा कडेन जो मनीस 20-30 हजारान आपले घर चलयता त्याच मनशाक म्हयन्याक जो 20-30 हजाराक घेता ते मनशाक 20-30 लाख येयले जाल्यार कितें करतलो मनीस कितें करतलो सांगा
हा शॉपिंग करतो. आणि हॉलिडे घेतो. He'll be crazy. हा He'll be crazy. ते पयशे एक्स्ट्रा तेन जोडल्या ते पयशे कोण यूज जातले म्हाका सांगा. Wrong. तुझे काळजाचे आता आवडे ते डिझायर आहा पळय गॉडली हो वर्ल्डली चेक करीतले दीस करूंक ना जाल्यार करूंक दिसतले तुका ते भाशेन तुका फ्रेंड गावतले आनी तुजे कडेन पयशे आसले फ्रेंड खंय येतले तुजे कडेन लागीं येतले पयशे वयतले फ्रेंड कशे जाता तुका लागून जाला तुजे पयशेक लागून जाला. Praise God. Even relative का? Everybody, huh? Definitely. When you have money. आयज कितें करूया रे आयज खंय या खंय या जेवणाक खंय हांगा खंय पार्टेक या खंयचे क्लब चलता रे आयज अशें करीत करीत खंय पावता मनीस जे जाग्यार आसलो ते पळय तो पावलो आनी खंय. Why? Because of that extra money which you got. जे कितें एक्स्ट्रा पयशे तुका जाय जाय दिसताले तुका मेळोनूच त्या पयशांचो दुरुपयोग जालो. दुरुपयोग कसो जालो ते देवाच्या राज्यान यूज जावचे जाग्याचेर ते संवसाराचेर राज्यान आनी तुकाच त्या पयशांक लागून पातकान आनी वाडयले तुजी चिंता बदलले तुजे मार्ग तुजो वाट चुकले आनी रॉंग फ्रेंड्स एकठांय जाले रॉंग मित्र तुजे इश्ट मित्र जे सगळे एकठांय जाले आनी ते तुका कितें शिकयतले देवाचे उतर न्हय. हॅलो ते देवाचे उतर शिकयतले संवसारीक मनीस तो संवसाराचें कितें जाणान भल्ला पळय तो शिकयतलो डेफिनेटली हाव टू मेक पार्टी खंयचे राती खंयच्या दिसा कितें चलता पळय ते सगळें दाखयतलो. प्रेज गॉड हालेलुया. सो आमकां दिसता कितें लोकां कडेन बंगलो आहा म्हाजे कडेन झोपडी आहा. प्रेज गॉड आमी तितून आमी खोती बरी जाता सॅडनेस येता. प्रेज गॉड हांगा तुजे कडेन कितें आहा तितून देवाच्या राज्याक कशें बेनिफीट जाता त्या प्रमाणे तुजो वाट दितलो. सडनली सुबेज दिले म्हणून तुजे वाट लागताले देवान दिवंक जाय की होल्डन करून रावले बरें. जेन्ना पासून तूं प्रिपेर नाय सुबेज दिवंक फायदो आहा. प्रेज गॉड आमकां खबर आहा आतां 20 आनी 30,000 कशें यूज करपाचें तें एंड ऑफ द मंथ कांय उरोना रावता आतां सॅलरी केल्या येस नो. सो आमकां जाणा आतां हे पयशे कशे उजार जावपाक जाय आनी सुबेज पयशे दिवूच आमचें बरेंपण जावचें ना. कित्याक हांव नोको ते पयशे कशे स्पेंड करपाक. जर म्हयन्यान 20-30,000 हँडल करपी मनीस 20-30 लाख गावले तो मनीस ते पयशे घेवन या शिकले म्हणटा तेका मजा मारता. मजा कसली मजा जी तेका सजा मेळटा पळय तसली मजा. मजा कसले मारतलो सजा मेळटा पळय तसली मजा. सो संवसाराची जे मजा मारता पळय ते कन्वर्ट कितून जाता कसले पीक गावता आमकां. प्रेज गॉड आनी देवा कडल्यान आमकां सजा दिवंक जाय कित्याक आमकां बक्षण दिवंक जाय. बक्षण दिला की सजा दिला. हालेलुया थँक यू जीसस. ओके सो हांगासर जेजू अनाउन्समेंट कितें करता इफ यू वॉन्ट टू नो सिक्रेट जर तुका कोण शिकोवंक जाय कम पर्सनली टू मी बट यू कॅनॉट गो पर्सनली इफ यू डू नॉट नो द टीचिंग. विदाउट द टीचर द स्टुडंट cannot learn. The book वाचपाकूच वाज येता. When teacher teaches you, okay, then you go home and learn. It becomes easy, no? If the teacher has not taught you that lesson, would you feel like to read that lesson? So boring, no? Does not understand anything, no? Yes or no? जे कितें भुरग्यांक टीचर शिकयता त्या भुरग्यांक शिकयला ते वचोन ओके आनीकदा ते शिकूंक सोदता जाल्यार ते शिकपाक सोंपें पडटा. But after the explanation of the teacher, पण आमकां कितें ना रिट्रीटाक गेल्या जालें काम सोंपलें आतां संवसाराक उडया. What we are hearing, are we not doing opposite of it what we are hearing? देवाचे उतरा प्रमाणे आमी घरा वचून चलता की देवाचे उतर एक म्हणटा आमी परत दुसरे उलयता करता. हॅलो
आणि मागीर कोणाक दोश दिता? वर्ड ऑफ गॉड. प्रेज गॉड. हालेलुया. Okay, read that again. What is the announcement? Secrets will be given. It's not that secrets will be hidden. जे कितें गूढ आहा पळय मेवतले दिवपाकूच आहा ते गूढ लिपोवन उरचे ना. पण ते लिपोवन कोणाक उरतले? जे लोकांक जे आयकले आनी गेले सोजमले की आमकां सोजमणी येयली म्हणून. पूण पळयता जाल्यार सोजमणी येवंक ना. कित्याक ताचे स्वताचे शिसाकूच सोजमणी येवंक ना जाल्यार लोकांक कशी सोजमणी येतली? प्रेज गॉड. आणि स्वताचे शीस प्रायवेटली येवन विचारता तांकां एक उक्ते करता, एक ओपन अनाउन्समेंट करता. कितें म्हणून? हे गूड तुमचे वसले लोकांक कितले जाण देवाचे शीस आसा हांगा? हाव मेनी आर द डिसायपल ऑफ गॉड? 1 2 3 4. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. डिसायपल म्हणजे कितें? जे कितें शिकयलां हांव उगी रावचो ना. जेजू जेन्ना म्हाका पासून समजना हांव तुजे कडेन येतलो आनी आयकतलो. म्हाका मातशें सिंपल करून शिकय. हे कितें ओपारां सांगलां पळय म्हाज्या कानाक सुकणीं आनी तें म्हणजे कितें कित्याक शिकूंक सोदतालो असलें आमकां? सुकणें आनी तें बियेचें कितें आमकां फायदो? Have I wasted my time there? By spending in hearing? What is irrelevant to my life? कोणा कडेन इतलो टायम आहा? ते कोणाचे फालतू गजाली आयकून टायम आमकां ना. पण हे जे आयकलां पळय ते तूं कितें वयल्यान वयता तसले? कितें म्हणून? ते सुकण्याचे आनी बियेचे. ते कित्याक पडला ते सुकण्याचे आनी बियेचे? कोणें विचारूंक ना. Why you teach about like this? What benefit to us? What is the kingdom of God is like? What is sowing and reaping? What to do with the sowing and reaping with the bird and the seed? That's आमकां क्वेश्चन केलें. हांवें चिंतूंक आनी पडना ते चिंतूंक रावना न्ही. प्रेज गॉड. पण जर आमी देवाचे शीस आसा जाल्यार जे कितें आमकां सोदवंक ना, कळोंक ना अजुनी, उजवाडाक येवंक ना. उजवाडाक येवप म्हणल्यार सजमणी येवप म्हणल्यार उजवाडाक येवप. जेजूचें काम कितें आहा? सजमणी दिवपाक गिन्यानाची. म्हणजे म्हाका काळुकाच्यान उजवाडाक हाडपाक. इतलीं वर्सां म्हाका सजमणी ना जेजून कितें खुर्साद केला तें म्हणून हांव देवसारा कडल्यान म्हाका बोडयो पडटाले. दुयेंस पिडा ते देवसारा कडल्यान म्हाका येवन म्हाका त्रास करताले. पांय बरो आहा जाल्यार हात प्रॉब्लेम, हात बरो जाल्यार दोळो बरो आहा जाल्यार आनी कितें खूंय ना खूंय दुयेंस म्हाजे कुडीन येयला आनी म्हाका सतायता. सगळें हांव हेल्दी आहा जाल्यार काम ना, धंदो ना. काम धंदो आहा जाल्यार आनी कितें प्रॉब्लेम आसा. सगळें सारकें आहा जाल्यार फॅमिली मध्ये सेपरेट जावन डिस्प्यूट चालू आहा की ना? समथींग दी आहा प्रॉब्लेम चालू आहा की ना आमच्या लायफान? प्रेज गॉड. And the word of God is complete. And this complete word of God we need so that we also remain complete. Why to remain incomplete? Why to live incomplete life? Praise God. Okay, read once again. You have been given the secret of Secret कोणा मेवतले? Come on. Secret कोणा मेवतले म्हणटा जेजू म्हणटा. Jesus is talking now. Those who come to him and try to. Secret to those who come and want to know the understanding what was taught. जे कितें शिकयलां ताची जर म्हाका सोजमणी जाय जाल्यार म्हाका अनेकदा प्रायवेटली जेजू कडेन येवचें पडटा. जेजू इंट्रस्ट कितें घेता आमकां येवन पब्लिकली न्हय, पर्सनल. जेजूक जाय आमी सगळीं पर्सनल रिलेशन. जेजू क्रावडान येवंक सोदिना, पर्सनल विजीट करून सोदता आमकां. द वे हजबंड एंड वायफ दे आर सो पर्सनल, सिमिलर वे जेजूय आमचे कडेन इतलो पर्सनल रावंक सोदता. पण आतां तेका आमी कितले फावटी पर्सनल घेतला? बाकीचे संवसाराचे सगळे वस्तू पर्सनल घेतला. पण जेजूक आमी कितलो पर्सनल घेतला? कितलो लागीं केला जेजूक आमी?
सोत म्हणजे जेजू, बाकी सगळे फकाणां, ते फकाणां फाटल्यान वयता आमी, पूण जेजूक लागीं घेतल्या. प्रेज गॉड. आनी शिस्त आहा तो मनीस तो आनी पयस वयतलो ना, जेजूक आनी पर्सनल घेतलो, आनी पर्सनल आहा तो मनीस आनी ताचे कडले कितें कितें ते क्वेश्चन आहा सांगून आन्सर घेवन तो शिकतलो आनी उजवाड येतलो. प्रेज गॉड. ते जेजू म्हणजे उजवाडाचो राज्याचो राजा. जेजू म्हणजे कितें? उजवाडाच्या राज्याचो राजा. ही इज द किंग of the kingdom of light. And what we are living is the kingdom of darkness. And the king is Satan. We are listening to him everything. हे संवसाराचे जितले गुरज्यो आहा पळय ताचेर आमी चड फोकस दिला आनी तुवें शिकवल्या आनी सारके कुड्डे आनी सारके डम जाल्ले भशेन आहा. म्हणून तुवें सांगता तुमचे जर कान आसा जाल्यार आयकवा. ताणें बंद करपाच्या टायमार, प्रिचिंग बंद करपाच्या टायमार कितें म्हटलें? जे कोणाचे कान आसतले ते आयकतले. हेचे मिनींग कितें? जेजू खबर हांकां कोणाक सन्मान हाडटली गेले, पण जे कोणा कडेन कान आहा ते येयले लागीं. कितें म्हणून? सोजमोवपाक. प्रेज गॉड. सो द सिक्रेट जे गूड लिपलोले आहा आमचे कडल्यान ते गूड म्हणटा त्याच लोकांक मेळटले जे जेजू कडेन येता लागीं. जो कोण जेजू पर्सनल घेता आनी उजवाडा राज्याचे जाणवायन भरूंक सोदता, स्वर्गीय राज्याचे जाणवायन भरूंक सोदता, तो जितलो लागीं जेजू कडेन आसतलो तितले ताका सगळी वाटतली की ना? प्रेज द लॉर्ड. ओके, देन You have been given the secret of the kingdom of God. The secret of the kingdom of God is given to the one who comes to Jesus personally. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Come on, hallelujah, say. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Okay, then next. Jesus answered, but the others who are on the outside hear all things by means of parables, so that they may look and look, yet not see. They may listen and listen, yet not understand. Read the 10. When Jesus was alone, some of those who had heard him came to him with the 12 disciples. Praise God. Coming to him म्हणजे कितें? सिक्रेट कितें? जो कोण जेजू कडेन येता. Coming is important. Surrendering yourself is important. स्वताक जेजू कडेन दिवप गरजेचें. जेजू कडेन वचपाचें गरजेचें. Why do we need Jesus? Question is, चलता न्हू जिवीत, कित्याक जाय जेजू? वयता न्हू आमी मिसाक वयता, न्हयणाक वयता, सगळे रोजरी करता, आनी जेजूची कित्याक गरज आमकां? कोणाक क्वेश्चन येता की ना? Why do I? What is there more than this? Why do I need more than that? I love Jesus. I know Jesus loves me. That's why I go for Mass. I go for Eucharist. I go for novenas. I go all the feasts. I'm doing, no? Praise God. हे सगळे करून पासून जे वादळ मोड अनबिलिवरांक येता, जो क्रिस्तांव ना ताका येता, ओके, तो उसळून पडटा. पण जेन्ना तुजेर येता तूं हाय गूड, हो तूं उसळून पडला जाल्यार आमी इतले सगळे केल्या जाल्यार उसळून कित्याक पडटा? Why that storm throw you out? Why you fall in that storm? ते वादळ मोडान कित्याक उसळता आमी? बारीक ते बारीक प्रॉब्लेम जे जाना येता पळय तेन्ना आमकां सलमना कितें करपाचें ते आमी उसळता. आमकां आनी ते प्रॉब्लमांतल्यान भायर सरूंक जाय तें कळना भायर सरपाचें तें. प्रेज गॉड. म्हाका दिसता कितें हांव चर्चीन वयता, हांव रिलिजियस ड्युटी करता, ते पार्ट एंड पार्सल ऑफ माय लायफ. कितें प्रॉब्लम येयला ते
पार्ट एंड पार्सल ऑफ माय लायफ म्हणटलो आनी तूं ताका घेवन बसतलो आनी सोंसून रावतले. बट इट इज नॉट अ टायम आफ्टर नोईंग द सिक्रेट दॅट आय शूड रिमेन देअर इन द प्रॉब्लम. वादळ मोड येवं न्ही म्हणटा. पूण क्रिस्तांव मनीस आहा तो कितें करतलो? भावार्थाचो ढाल घेतलो आनी त्या वादळ मोडा म्हणटलो, वादळ मोड येयला पळय ताका म्हणटलो बी स्टील, पीस बी. जाल्यार वादळ मोड म्हणटलो तूं कितेंय सांग हांव आयकता म्हणटलो, हो तुका घेवन चलतलो. प्रेज द लॉर्ड. माड पयल्यात माड चड वारो बीन येयला, काल बी चड वारो येयला जाल्यार हाडलें तें पयल्या Praise God, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. असल्या टायमार सगळ्यांक क्रिस्तांवाची गरज पडपाक जाय. कित्याक तो क्रिस्तांव? कित्याक तुका तर कांय प्रॉब्लेम जायना, पूण जो कोण क्रिस्तांव ना ताका गरज क्रिस्तांवाची. म्हणून आमी आमचो प्रॉब्लमाक घेवन बसूनय दुसऱ्याचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपी आसपाक जाय. तो सारको क्रिस्तांव. म्हणून सारको क्रिस्तांव जावपाक आमकां ते सिक्रेट कितें हांव लिपलोलें आहा पळय ते उजवाडा घेवंक जाय. म्हाका तकलेन बसपाक जाय, सजवणी येवपाक जाय, गिन्यानान भरपाक जाय. तेन्नाच हांव एक पक्को क्रिस्तांव, एक शुअर क्रिस्तांव. म्हणजे कितें? भावार्थान बोललें एक शुअर शॉट. भावार्थ म्हणजे एक शुअर, एक डेफिनेट, एक सॉत. दोळ्यांक दिसती पडना म्हणून कितें सॉत न्हय न्हू. दोळ्यांक दिसती पडना तरी आसा तें सॉत. दिसती पडटा तें सॉत न्हय. प्रेज गॉड. आमी एक कंटिन्यू करया आनी वाडया. एक गिन्यान शिकोया आनी देवाच्या मोगान वाडया, देवाच्या शिकवण्यान वाडया. ओके. त्या मनशान मातशें पटापा करया. प्रेज गॉड. क्रिस्तांवाक सिक्रेट खबर आहा म्हणून तो घटायन भोंवलो आसता. क्रिस्तांवाक ताका आपल्या प्रॉब्लेमाचें पडलें ना, ताका पडला दुसऱ्यांचे प्रॉब्लेम. दुसऱ्यांक कसो कम्फर्ट दितलो, दुसऱ्यां पासून कसो जियेतलो. एक क्रिस्तांवाचें कॅरेक्टर, एक क्रिस्तांवाचें एक मूळ म्हणटा पळय तें. प्रेज गॉड. ओके. कोण येवन थँक्सगिव्हिंग म्हाका करता? Who just want to do thanksgiving? Praise God.